ची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन। सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समावलो, आंकवार मरयताय जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिल्लो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठाट, पातकाचे भोगसणे, कुडीचे जिवनपण, सासणाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवाड। नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पो तुझ्या तें आसा, ओस्तोऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव जो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पो तुझ्या तें आसा, ओस्तोऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव जो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पो तुझ्या तें आसा, ओस्तोऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव जो पूत जेजू। भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन। नियाळुया आयच्या दिसाचे 5 संतोसाचे गोठ। पयलो गोठ, गाब्रियाल बोडव्यान मारयेक देवाचो निरोप दिलो। आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन। नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमी शांतीची आनी भावार्थाची मनशां जावंक विनोदी कोर आमेन। नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमकां बरी भलायकी आनी खुशालकाय मेळूंक विनोदी कोर आमेन। नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमी देवाच्या आनी एकामेकाच्या मोगान बोललेलीं जावंक विनोदी कोर आमेन। नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमी गिन्यानाची मनशां जावंक विनोदी कोर आमेन। नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा,
ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवती मरे देवाची माये, आमी दुसऱ्याक आदार दिवंक फुडें सरूंक विनोती कोर। आमेन। नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा। ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, आमी मागण्यांची बाब भयणां जावंक विनोती कोर। आमेन। नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा। ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, आमी बोगसणे दितोली बाब भयणां जावंक विनोती कोर। आमेन। नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा। ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, आमी दुसऱ्यांच्यो गरजो वळखतोली जावंक विनोती कोर। आमेन। नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा। ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, आमी देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवपी जावंक विनोती कोर। आमेन। नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा। ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, आमी पातकां मेकळी जिवोवच्याक विनोती कोर। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल। आमेन। ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोनाच्या उज्यांतली सगळ्या आत्म्यांक सरकार व्हर करून चड गरज आसलेल्याक। दुसरो संतोषाचो गोठ। मारिया आपल्या मावशे भयणीक एलिझाबेथीक आदार दिवंक गेली। आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायनेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा। ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, आमी सदांच मिसा बलिदानांत भाग घेवंक विनोती कोर। आमेन। नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा। ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, आमी सदांच तुज्या पुता जेजूक शेवूं बरी तयारी करूंक विनोती कोर। आमेन। नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा। ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, आमी सदांच आमच्या पातकांची दूख धरूंक विनोती कोर। आमेन। नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा। ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, आमी फावो ती तयारी करून कुमसाराच्या साक्रामेंताक म्हत्व दिवंक विनोती कोर। आमेन। नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा। ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, जेजूच्या मांस आनी रगत आमच्या जिविताचें बळ जावंक विनोती कोर। आमेन।
नमान मुरे कृपेन बोलले सोर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये जेजूक शेवूक आनी सदांच आमी खुशाल आसूंक विनवती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सोर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये सदांच जेजूक शेवून आमचो भावात मजबूत करूंक विनवती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सोर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये तिरावणे संस्कार घेवंक आमची भुरगीं तयारी करतल्यांक पासत विनवती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सोर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये सगल्या इस्कॉलाच्या भुरग्यां पासत विनवती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सोर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये सगल्या भुरग्यांक शिकयतल्या तांच्या टिचेऱ्यां पासत विनवती कोर आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली वर सगल्या रम्याक बो करून चड गरज आसलेल्या तिसरो संतोषाचो गोठ. जेजू गोरवांच्या गोठ्यान जल्मलो. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सोर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवोंक विनवती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सोर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे बो अजपांचे माये देवाच्या उतराचेर आमी सदांच भावात दवरूंक विनवती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सोर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे बऱ्या बुद्धीचे माये देवाच्या उतराचो उजवाड आमच्या पावलांक मेळूंक विनवती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सोर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे रचणाऱ्याचे माये दिसा दिसपट्टे देवाचें उतर आमी वाचूंक विनवती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सोर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे पवित्र सभेचे माये सदांच आमी देवाच्या उतराचेर विस्वास दवरूंक विनवती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सोर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे भोवशान्याक वारी
देवाच्या उतराची आमी सोजमणी घेवूंक विनोती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा ओसऱ्या मोदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भाग्योती मुरे बो काकुत्सा रांकवारी आमच्या जिविता वरवीं देवाचें उतर आमी दुसऱ्यांक दिवूंक विनोती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा ओसऱ्या मोदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भाग्योती मुरे बो विस्वासाचे आंकवारी देवाचें उतर तानेलेल्यांक उदक जावूंक विनोती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा ओसऱ्या मोदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भाग्योती मुरे बो खालते आंकवारी देवाचें उतर भुकेलेल्यांक जेवण जावूंक विनोती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा ओसऱ्या मोदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भाग्योती मुरे भोवशाने आंकवारी देवाचें उतर दोळ्यांचो उजवाड आनी काळजाचो संतोष जावूंक विनोती कोर आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजूस बगोवंक आमकां निवार आमकां एमपणाच्या उशांतली वर स्वर्गार आत्म्यार बोकोडी चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोशाचो गोठ. जेजूक वेलो आनी देव मंदिरांत बापाक भेटयलो. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा ओसऱ्या मोदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भाग्योती मरे आंकवारेची आंकवारी सगळ्या कुटुंबांनी सांगाती कुटुंबीक मागणे करूंक विनोती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा ओसऱ्या मोदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भाग्योती मरे क्रिस्ताचे माये सगळ्या कुटुंबाच्या वांगड्यांनी मोगान आनी एकवटान जिवोंक विनोती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा ओसऱ्या मोदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भाग्योती मरे देव कृपेचे माये जांचो भावात हाल्ला आनी पवित्र सोबे पासून पयस गेल्यात तांच्या पासत विनोती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा ओसऱ्या मोदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भाग्योती मरे बो नितोल माये आमच्या सगळ्या तरणाट्यांनी आपले गूण वळखून दुसऱ्यांच्या सेवेक वापरूंक विनोती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा ओसऱ्या मोदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भाग्योती मरे बो निर्मल माये भुरग्याचें देणें नासलेल्या कुटुंबांक भुरग्याचें देणें फावो जावूंक विनोती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा ओसऱ्या मोदे तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भाग्योती मरे
बरे बुद्धीचे माये सगलीं तरणाटीं चेडे आनी चेडवां लग्न संस्कार घेवंक तयार करतल्या पासत विनोती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे रोजनाराचे माये सगल्या काजारी गो बायलांनी एकामेकाक विस्वाशी रावून पवित्रपण सांबाळूंक विनोती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे आमच्या संतसाच्या प्रेस्तावा सगल्या आवय बापायनी आपल्या भुरग्यां सवें जबाबदारेची आवय बापूय जावंक विनोती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवकृपेची आयदनां गोरबेस्त आसतल्या सगल्या वस्तोऱ्यां पासत ओदीक करून पयले पावट गोरबेस आसात आनी प्रॉब्लेम आसात तांच्या पासत विनोती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे मानाच्या आयदनां सगल्या हॉस्पिटलांनी दोतोर आनी नर्सी पिडिवंतांचो इलाज बरे भाशेन करूंक विनोती कोर आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजो जेजूस बोगोश आमकां निवार आमकां एम कोणांतल्या उच्यांतली वर सरकार ओदी कडून चड गरज आसलोल्यांक. पांचवो संतोसाचो गूट जेजू सांडलेलो तो देव तेंपलांत मेळ्ळो. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज सामकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे आपोस्लांचे राणी आमच्या धर्माचे फुडारी पाप साहेब फ्रांसिसा पासत विनोती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे सगल्या भक्तांचे राणी आमच्या आनी सगल्या बिस्पां खातीर विनोती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे कॉन्फेसरांचे राणी आमच्या गोंयांत नवो आदारी बिस्म फादर सिमांव आपली मागणी घेवची आसा ताच्या पासत विनोती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे पातका विणे गोर्ब संभावलेले राणे सगल्या पाद्री माद्री आनी म्हत्वाशां खातीर विनोती कोर आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे कुडियो आत्म्या सोय सर्गार वेल्ले राणे
आमच्या गांवांत वावरून गेल्ल्या सगल्या फादरां आनी सिस्टरी पासत विनवती कोर. आमेन. नमान मुळे कृपेन बोलवले, सोडवे स्फोट तुझे थाय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूत येसू. भाग्यवती मरे सवस्कयचे राणे, जे फादर्स आनी सिस्टर्स पिडेंत आसात तांच्या पासत विनवती कोर. आमेन. नमान मुळे कृपेन बोलवले, सोडवे स्फोट तुझे थाय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूत येसू. भाग्यवती मरे बोडव्यांचे राणे, आमच्या सगल्या समुदायाच्या आनी संस्थेच्या फुडाऱ्यां पासत आनी सगल्या आमच्या देशाच्या नागरिकां पासत विनवती कोर. आमेन. नमान मुळे कृपेन बोलवले, सोडवे स्फोट तुझे थाय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूत येसू. भाग्यवती मरे पवित्र जायचे राणे, सगल्या आमच्या ह्या गांवच्या बा भयणांक पासत ओदीक करून पद्दसांत वावुरतात तांच्या पासत विनवती कोर. आमेन. नमान मुळे कृपेन बोलवले, सोडवे स्फोट तुझे थाय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूत येसू. भाग्यवती मरे आमकां राखतले माये, आमच्या गांवची बा भयणी उत्तम पिरायेर पावलोली आनी ओदीक करून पिडीत आसात तांच्या खातीर विनवती कोर. आमेन. नमान मुळे कृपेन बोलवले, सोडवे स्फोट तुझे थाय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूत येसू. भाग्यवती मरे आमचे खातीर विनवती करतले, आमची गांवची बा भयणां मरून गेल्यान तांच्या आत्म्या पासत विनवती कोर. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हजो जेजूस बोगोश आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उच्यांतली वर सगळ्या आत्म्या बो करून चड गरज आसलेल्यांक नमान राणे काकुतीचे माये, तुज घे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवसो. आमी पोटेशी एवेची बालकां तुका उलो मागता. ह्या दुखाच्या कोणांत सुस्कां सोडून रुदन करून माई तुका प्रार्थना. आमचे दयाळचे रातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं गोंदवाळे आनी मोगाल तुलोवपाक वार मरे. हे पोटेसा उपरांत तुजो पूत येसू आमकां दाखोय. भाग्यवती देवाचे माये, आमचे खातीर माग. जेजून बसयला ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मोन्ना आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां ससनाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भोव भाग्यवंत आंकवारमरेचे भोव पवित्र जायचे मिस्तेर आमी नियाळटाव. तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसयलेले आसा ते आमकां मेळुशें कोर म्हूण मागता. तेच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं. देवाचो आदार मेळूंक आमकां अशें जावं. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सगळे उबी रावया. Praise the Lord. Lord. Hallelujah. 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 स्तोत्र 50 आनी 7 वळी 7 ते 8 आमकां अशें मेळटा. म्हजें काळीज तयार जाला देवा. होय, काळीज म्हजें तयार जाला. तुज्या मानाक गायोना करतलो, स्तोत्रां गितां रोचतलो. आत्म्या म्हज्या जागो जा. किन्नोरी सितारां जायात जागी. फांत्याक करता जागे. पवित्र आत्मो आमकां चलयता आनी क्रिस्ताचे वाटेन चलोवंक बळ दिता. आमकां सगल्यांक पवित्र आत्मो जेजू सोवे थिरायता, बोळवंत आनी खाळशीदार करता. तर आमकां सगल्यांक पवित्र आत्म्याची कृपा देवीक मोगाच्या आत्म्या ह्या गितांतल्यान मागुया.
आमचे हात उक्ते करूया. मन शांत करून हे गितान भक्तीन वाट घेऊया. आत्म्या वेगी देवून ये. देवी कुर्बीच्या आत्म्या वेगी देवून ये. वेगी ये लागी ये कुर्बेन भरोगे. वेगी ये लागी ये कुर्बेन भरोगे. वेगिए लागिए कुर्बेन भरोगे. वेगिए लागिए कुर्बेन भरोगे. देवीक मोगाच्या आत्म्या मोगान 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 भरोगे. वेगिए लागिए मोगान भरोगे. वेगिए लागिए मोगान भरोगे. वेगिए लागिए मोगान भरोगे. वेगिए लागिए मोगान भरोगे. देवीक शक्तीच्या आत्म्या शक्तीन भरोगे. शक्तीन भरोगे. देवीक शक्तीच्या आत्म्या शक्तीन भरोगे. देवीक शक्तीच्या आत्म्या शक्तीन भरोगे. वेगिए लागिए शक्तीन भरोगे. वेगिए लागिए शक्तीन भरोगे. देवीक उजवाडच्या आत्म्या उजवाडन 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 भरोगे. वेगिए लागिए स्वागोगे. वेगिए लागिए प्रकाश स्वागोगे. देवीक शब्दाच्या आत्म्या जाणवाय दिवोगे. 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 वेगिए लागिए चलून भरोगे. वेगिए लागिए चलून भरोगे. जीवित दिवच्या आत्म्या जीवित दिवोगे. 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 वेगिए लागिए जीवित दिवोगे. वेगिए लागिए जीवित दिवोगे. देवीक कुर्बीच्या आत्म्या नितीन चलोगे. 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 वेगिए लागिए नितीन चलोगे. वेगिए लागिए नितीन चलोगे. हालेलुया
आमच्या कासाने आमच्या जिवितान आमचे घरान हे वेळार हो वेळ आमी तुका उबारता हे भुरग्यांक तरणाट्यांचे आत्म्यान भर दुनिया सगळ्या संवसाराक तुज्या आत्म्यान भर शक्तीन भर मोगान भर जाणवाईन भर तुज्या कृपेन भर देण्यानी भर बाप्पार पिडवंत तिकडे कर खादा खशीर शिरदार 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जुआवाचे शुवर्तमान 22:14 वळी 6 आमकां अशें मेळटा. जेजून ताका अशी जाप दिली, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बोगोर मोचे विशीं. जेजू देवाचो सोब जावन संवसारांत आयलो. हेंच जिवीत दितेल्या सोबदा वरवीं सोमेस्तांक जेजून जिविताचो खरो रस्तो दाखयलो. ह्या वेळार आमी जेजूच्या ओप्रिमीत मोगाक गितांतल्यान दिनवासुया. गीत गावुया एकूच रस्तो. la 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 once again la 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 kushal gamiya la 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 Ikus rasa asa maka, ikus rasa asa duka, ikus rasa sobre samsara, Jesus Cristo. Ikus rasa asa maka, ikus rasa asa duka, ikus rasa sobre samsara, Jesus Cristo. Jesuचे नाव सगळ्यावर व्हडलो, ताच्याच नांवान संवसार व्हडलो. ताकाच आमी दिव्यात्मा, ताकाच पदवी, ताकाच नमन. जेजूचे नाव सगळ्यावर व्हडलो, ताच्याच नांवान संवसार व्हडलो. ताकाच आमी दिव्यात्मा, ताकाच पदवी, ताकाच नमन. एकूच गोडी आसा म्हाका, एकूच गोडी आसा तुका, एकूच गोडी सगळ्या संवसाराक, जेजू क्रिस्तो. एकूच गोडी आसा म्हाका, एकूच गोडी आसा तुका, एकूच गोडी सगळ्या संवसाराक, जेजू क्रिस्तो. जेजूचे नाव सगळ्यावर व्हडलें, ताच्याच नांवान संवसार व्हडलो. ताकाच आमी दिवया नमन, ताकाच पदवी, ताकाच नमन.
जेजूचें नांव सगळ्यावर व्हडलें ताच्याच नांवान संवसार वगळ्ळो ताकाच आमी दिव्यात्मान ताकाच पदवी ताकाच नमन ला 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 Deus asa maka Deus asa tuka Deus sobre sausara Jesus Cristo Deus asa maka Deus asa tuka Deus sobre sausara Trigueiro Jezucen naw sogळ्यावर व्हडलें ताच्याच नांवान संवसार वगळ्ळो ताकाच आमी दिव्यात्मान ताकाच पदवी ताकाच नमन जेजूचें नांव सगळ्यावर व्हडलें ताच्याच नांवान संवसार वगळ्ळो ताकाच आमी दिव्यात्मान ताकाच पदवी ताकाच नमन एक उजवाड आसा म्हाका एक उजवाड आसा तुका एक उजवाड सगळ्या संवसाराक जेजू क्रिस्तो सगळें व्हडल्यान एक उजवाड आसा म्हाका एक उजवाड आसा तुका एक उजवाड सगळ्या संवसाराक जेजू क्रिस्तो Jezucen naw sogळ्यावर व्हडलें ताच्याच नांवान संवसार वगळ्ळो ताकाच आमी दिव्यात्मान ताकाच पदवी ताकाच नमन जेजूचें नांव सगळ्यावर व्हडलें ताच्याच नांवान संवसार वगळ्ळो ताकाच आमी दिव्यात्मान ताकाच पदवी ताकाच नमन la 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 Praise the Lord. व्हडलें एक ताळ्यांची भेट देवा दोनी देवाक Hallelujah. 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 म्हजेच खातीर न्हय पूण तुमचे खातीर एक व्हडल्यान ताळेची भेट आमी देवाक भेटुया व्हडल्यान व्हडल्यान ह्यो ताळयो स्वर्गार पावूं दी आनी जाय ती कृपा आमचेर आमच्या भाव भयणाची देवूं दी Praise the Lord. Hallelujah. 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 पाहून हो टॉपिक पळय आसा तो मातशें डिफिकल्ट हें आमी कितें उलोवंक वेता सजमूंक वेता तें मातशें कठीण लागता कित्याक हांव सारको इतलें सकयल येता कित्याक जे प्रोफेसरान म्हाका शिकयलो तें म्हाकाय डिफिकल्ट लागलें पयलें सजमोना जालें आनी तेंच तरी सजमोना तें तुजे लागी उरोना देखून सादे वस्तू तर हांव ट्राय करता तर आमचो लूकूय बी सादो तें कितें जावं लोकां मदें पावूंक सादेपणान म्हणटरी हांवें सांगलें ते भशेन हो टॉपीक मातशें डिफिकल्ट सजमना थोडी फाटी त्या कोंकणी उतरांय बी सारकी येनात तरी आसतना डिफिकल्ट आन्सर केलें जाल्यार कितें मेळटा
जायनासलें केलें जाल्यार कितें जाता आनीक उर्बा वाडटा. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. तुजेलें केन्ना घोडो नासलें तें पयले फावट केल्या उपरांत कितें जाता तुजी उर्बा. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तुमकां सगळ्यांक स्क्रीन दिसती पडटा आमची ती सायडीन आहा ती आम्ब्रेला न्हू. आम्ब्रेला मातशें आम्ब्रेला आम्ब्रेला काड मागीर. ओके ते लेट इट डावन. ओके ओके. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आयज आमी ल्हानसो नियाळ करूं येता. तो म्हणल्यार आयचो विशय पडे आसा तो पयल्या मानामेनाचेर पातकां. खंयच्या मानामेनाचेर. खंयच्या मानामेनाचेर. पयल्या मानामेनाचेर. सिन्स अगेन्स्ट द फर्स्ट कमांडमेंट. पयलो मानामेंत पड आहा तो कसो कसो आमी मोडटा. केन्ना केन्ना मोडटा. हूंय मोडटा. कितले भाशेनी मोडटा. आनी ह्या मानामेनाचेर मोडल्या उपरांत आमचे सगळें कितें कितें घडटा हाचेर आमी ल्हानसो नियाळ करतले. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पयले देवाचें उतर सांगता भाशेन देर इज ओन्ली वन गॉड. एकूच देव आसा. एकूच देव आसा. पयले एकूच देवाचेर पातो करप म्हणल्यार देव ना. देव आसा कितें म्हणप. देव ना. देव ना म्हणप हें पयल्या मानाचेर पयले पातोक. देव ना म्हणप देव आसा पूण देव ना म्हणप हें पयल्या मानामेनाचेर पयले. इंग्लिशीन कितें म्हणटा ताका सीन जालें. पूण देव ना म्हणटा ताका कितें म्हणटात आमी. कितें म्हणटात जायत पाट सांगता हांव. This religion is growing day by day. It's called, there is one religion called atheism. आयकलां तुमकां केन्ना. एथेइझम म्हूण एक धर्म वाडत आसा संवसारान आनी तातूंत जायते आमचे गोंयकारूय सांपडलेले आसा. देर आर सो मेनी एडुकेटेड शिकलोले हुशार good profession, some advocates, some of them doctors also belong to this group called there is no God. देव म्हणल्यार ना. ताका इंग्लीश भाशेन आमी कितें म्हणटा एथेइझम. कितें म्हणटा आवय च्या बी पिवना आसते. एथेइझम म्हणजे कोंकणी भाशेन कितें म्हणटले हांव. कोंकणी भाशेन आं कोंकणी भाशेन एथेइझम. कोंकणी भाशेन देव ना. नास्तीक केन्ना नास्तीक म्हणचे येता. नास्तीक आस्तीक आनी नास्तीक. नास्तीक म्हणल्यार देव ना. इंग्लीश भाशेन म्हणटा तुमकां एथेइझम. एथेइझम म्हणजे देव ना. आतां देव आसा पूण देव ना म्हणटा हें कितें पातो. हांव जिवो आसा आनी हांव जिवो ना आनी जिवे आसल्या मनशाक व्हरून पुरोयतलो कितें जातलें. कोणेक जिवे आसल्या मनशाक व्हेला आनी पुरोयलो कितें जातलें. पातो घेतलें काबार कितें जातलें जाणा तुमी. जिवे आसल्या मनशाक कोणाक समोर वयला आनी पुरोयलो. What will happen? What is the consequences? कांय जावचें ना. तो मेलो रे. तेका जिवे आसल्या मनशाक वयला आनी पुरयलो. आमचो मारेन कोण ते सायडीक सांगतालो. पातोक जाल्यार आनी कितें जातलें. तुका वयचें पडटलें. चेलूचें पडटलें. कित्याक तेका लागून एक मनीस मेलो म्हूण कोणें सांगूंक जाय. शेमायन न्हू. कोणें सांगूंक जाय. दोतोरान सांगूंक जाय. वन हू सॅटिस्फायड. कोणा कडेन डिग्री आसा कोणाचे दिव येता ताणें सांगूंक जाय हो मनीस कितें जाला म्हणून मेला म्हूण. ताचे भायर मरण बी करपाक
जायना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. म्हणटरी मनीस आसा, जीव आसा, मेलो म्हणटोर तेका मन नासून तेका तर पुरयलो, पातोक जालेंच, पूण तुका खंय वचचें पडटलें? बोडगिरीचो क्रायम, खून तो. सज म्हळ्यार देव आसा पूण मनीस कितें म्हणटा? देव. दीस ऑल्सो क्रायम. इज अ बिगेस्ट क्रायम. व्हडलो खून. सोर पदवीदार देव जाणें स्वर्ग आनी संवसार रचलो तो देव ना म्हणटा एक व्हडलें पातोक. ताका आमची इंग्लीश भाशेन म्हणटा आमी एथिइझम, कोंकणी भाशेन म्हणटा आमी नास्तीक. कोंकणी भाशेन, इंग्लीश भाशेन एथिइझम. आतां पवित्र पुस्तकाचेर मातशें नियाळ करुया. मातशें म्हाका जाय सगळें पवित्र पुस्तक उजार केल्लें. आयज म्हज्या हातान न्हू 2 पुस्तक आहात. 2 पुस्तकां, व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट 2 बुक्स. 1 बूक एक कितें म्हणटात? हिस्ट्री बूक. आ पवित्र बायबल, पवित्र पुस्तक. आनी एका कितें म्हणटा जाणा तुमी? कॅटेकिझम ऑफ कॅथलीक चर्च. आय प्रिफर these 2 books. हे 2 बूक क्रिस्ती धर्म कितें शिकयता ताची मुळावी दोतोर मेळटा. पवित्र पुस्तक आनी पवित्र सभेची शिकवण, कॅटेकिझम ऑफ कॅथलीक चर्च. पण पयलें उक्तें करुया हें पुस्तक, बूक ऑफ डिट्रोनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 13 and 14. दुसरी सुमूर्त. उक्ती करात. कोणाला मायक आहा तें मातशें पळयात. कॉर्डलेस मायक. म्हाका जाय सगळ्यांनी बायबल उक्ती केल्लें. फादर आयलो कितें कितें सांगून गेलो ना. हें बायबल सगळें शिकोवंक जाय. देव ना म्हणपी आसा तांचे खातीर देर इज गॉड. बूक ऑफ डिट्रोनॉमी दुसरी सुमूर्त चॅप्टर 6 वर्स 13 and 14. एनीवन? कोणाक मेवला? ओके, म्हजें वाडलें म्हणात. सर्वेस्वरा, तुमच्या देवाची तुमी बें दवरतल्यात, ताची सेवा करतल्यात आनी ताच्या नांवान सोपूत घेतल्यात. तुमी जियेतात थंयच्या लोकांच्या देवांक बुजू नाकात. जायते मनशांनी केल्ले देव आसात. जायते मनशांनी केल्ल्या देवांक कितें करूं नाकात. कितें म्हणलां? मनशांनी केल्ल्या देवांक बुजू नाकात. एकट्याच जिव्या देवाक बुजात. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 बूक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 20. सुटकेचे पुस्तक 20 वडी 1 तांकां सगळ्याक खबर मेळटा. बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 1. अरुंबाक देवान स्वर्ग आनीक हिब्रू 12. इन द बिगिनींग अरुंबाक देवान स्वर्ग आनी संवसार रचलो. हे वेळार म्हाका एका बेबद्याची उडगास येता. एक बेबदो जायते फावटी ह्या बेबद्याची खबर सांगल्या हांवें. एक खंय व्हडलें कॉन्फरन्स चालू आसलें. जायते संवसारले फामाद मनीस, व्हडले व्हडले विद्वान, जिनियस पर्सन, व्हडले व्हडले शिकलोले, जांकां जायते PhD आसले असले मनीस खंय एकठांय जाले आनी दीसभर उलयत रावले. आनी चड शेवटी स्टेजीर खंय एक बेबदो जाका लोक सगळो वळखतालो. कितें म्हूण? कितें म्हूण? बरें कळोंक ना. कोणाक चड वळखताय? बेबद्यांक. बेबदो म्हूण सगळ्यांक ते सगळें सांगूंक पावता हांव एक बेबदो. म्हणून स्टेजीर खंय एक बेबदो वयर चडलो. कोण चडलो? बेबदो वयर चडलो. आनी हो बेबदो खंय वयर चडलो आनी ताणें खंय ताच्या पोतयान हात घातलो आनी खंय ऑरेंज काडलें. कितें काडलें? कितें काडलें?
ऑरेंज पळयला तुमी ऑरेंज ब्लॅक कलर आं ऑरेंज इज ब्लॅक कलर ऑरेंज कलर ऑरेंज कलर मी ताणें ग्रेव एका ऑरेंज काडलें सोरलें आनी हायलें आनी कांय वेळान थंयसरलो मेन स्पिकर आसलो ताका विचारलें कितें विचारलें हें ऑरेंज पळय हायलां हांवें आतांच दिखते जें ऑरेंज पळय हायलां तें गोड आसलें वो आंबट आसा कितें विचारलें कितें आंबट कितें ऑरेंज हांवें ऑरेंज हाडलां तें गोड वो आंबट आनी ताणें म्हणलें हो आनी पिसो कोणाक धरून हाडला रे कोण रे पिसो तूं खुंयसरलो ऑरेंज कोणें हाडलां तें बेबद्यान हाडलां बेबद्यान ऑरेंज हाडलां ह्या स्पिकर आसलो विद्वान आसलो हुशार मनशान ऑरेंज खावंक ना म्हणटूच ताणें म्हणलें ऑरेंज जर तुवें हाडलां जाल्यार ताचो टेस्ट कोणाक कळूंक जायो तुका कळूंक जायो हांवें ऑरेंज खावंक ना जाल्यार म्हाका ताचो टेस्ट कळटलो कळटलो वो कळपाना हयशियो सगळीं ना म्हणटा ती कळपाक ना म्हणटा ती आदूर करात कळपाक ना म्हणटा ती कळटलो म्हणटा ती आदूर करात हांगा ना आतां जाणें ऑरेंज हाडलां ताका तेजो टेस्ट कळटलो वो कळपाना कळटलो ताणें म्हणलें ऑरेंज तुवें हाडलां देखून तूं टेस्ट ना हांवें ऑरेंज खावंक ना देखून तें ऑरेंज गोड आसलें वो आंबट आसलें तें हांव नको ते बेबद्यान म्हणलें अशेंच कितें घडलां हांव म्हज्या आख्ख्या जिवितान एक बेबदो पूण जेन्ना देव म्हाका मेळ्ळो तेन्ना हांवें हे बेबदिकाय सोडून दिली हांव एक नेणार पूण जेन्ना देवाक हांवें चाखलो तेन्ना म्हाका कितें मेळ्ळी जाणवाय मेळ्ळी तूं एक पिसो म्हजी भशेन देवाक तुवें तुज्या जिवितान केन्नाच चाखूंक ना देखून तूं एक कितें पिसो त्या शाण्या मनशाक त्या बेबद्यान सांगलें हांवें म्हज्या जिवितान देवाक चाखूंक ना तेन्ना हांव कोण आसलो बेबदो जेन्ना हांवें म्हज्या जिवितान देवाक चाखलो तेन्ना हांव कोण तो ओळखूंक पावलो देव कोण तो ओळखूंक पावलो आनी हांव खुशाल जालो आयज जायते मनीस ते देवाक वळखोना ते पिशे बूक ऑफ साम 14:1 कोण एकटो वाचशात थिंगा आहा ते बूक ऑफ साम 14:1 स्तोत्रांची पुस्तक स्तोत्र 14:1 कोण वाचशात कोणाक मेळना सोदात सोदल्यार मेळटा खंय पिसो आपल्या मनान कितें म्हणटा देव म्हणल्यार ना पिसो आपल्या मनान देव म्हणल्यार ना अशी हे पिशेपण पिशांचो धर्म वाडत आसा The atheism is increasing day by day. कितले तरणाटे कितले व्हडले व्हडले मनीस ग्रेस मनीस ह्या धर्मान वेतात ते धर्माचें नांव एथेइझम तांचे खातीर देवाक वाखाणून म्हणया हालेलुया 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 दुसरें पातोक देव आसा जाल्यार आमी नको आनी देव नाय जाल्यार आमी नको That is called agnosticism. देव आसा जाल्यार आमी नको आनी देव नाय जाल्यार आमी नको म्हणटरी देवाची उतर मातशी उक्ती करात बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 1 verse 1 to 3 इसायास प्रवाद्याचे पुस्तक कितें सांगता चिंतून आयकात मातशें बायबल उक्ती करात बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर
1 verse एक माइक हांगा सुल्लो एक वन माइक and you read from here. Have you seen? Book of Isaiah chapter 1 verse 1 to 3. तुम्ही गोरवां केन्ना पयलें गोरवां कितले जाणां गोरवां बी जाणा तूं गोरवां बरें तुमगे गोरवां आनी कोणागे गोट्या वचून रावताय बरें तुमी केन्ना कुंकणां पोसनाय कुंकणां तुमगे कुंकणां आयज जोयले फाल्यां बिकुबाट पोरांक जांबूळ मागीर आनी वास्को खंय गेलो चोयलें तुमी कितें कोताय ती खंयची खंय येताय सकाळीं गेली हुशान तरी सांजे कितें कोत्ताय आपल्या गोट्या येताय तांकां कोणी सांगलें हो तुजो गोठो म्हूण हो गोठो तुजो हो गूड तुजो हे झाड तुजें हो मालीक तुजो हो दोनी तुजो म्हूण ते बोकड्यांक कुंकणांक माजरांक दुकरांक सुण्यांक मोनजां ती सांगलें कोणें ती आपल्या दोनयाक वळखतात ही कुंकणां माजरां आपल्या दोनयाक वळखतात पूण मनीस आपल्या दोनयाक वळखनात हू इज माय क्रिएटर हू इज माय गॉड कोण म्हजो दोनी कोण म्हजो रोसनाथ कोण म्हजो रोमानी शेवट मनीस वळखना बुक ऑफ आयसाया चॅप्टर 1 verse 1 to 3. उजियस जोथम आज आणि एजेकिया या जुदाच्या राजांचे राजवटीच्या काळात जुदासा आणि जेरुजाल्या विशीं आमोदाच्या पुत्र इसायासाक मेळ्ळोलें दर्शन आयक मोळबा प्रितुमे कान दी कारण सर्वेस्पर उलयता आयक मोळबा प्रितुमे कान दी कारण सर्वेस्पर उलयता हांवें भुरग्यांक पोसलीं तांकां ल्हान व्हड केलीं पूण ती म्हजेर खोल पोवली देवान रोसलो मनीस देवाचें कितें जाता कळपता आपणें जल्म दिल्लीं भुरगीं आपलेच आवय बापायक वळखना अशीच कितें देवा सवय घडटा वर्स 3 बैल आपल्या दोनयाक वळखता बैल आपल्या दोनयाक कोणे म्हाका पोसला हो बैल आपल्या दोनयाक वळखता मागीर आनी गाडवाक आपल्या दोनयाचे कावणेची वळख आसा हे बैल आहा ते दुसऱ्यागे खावडेक वचनात खंयचो दोनी म्हजो दोनी तो म्हाका खावड घालतलो हे गाडू जाणा मागीर पूण इस्रायलाक कित्याचीच वळख ना कित्याक इस्रायला तुका कित्याचीच वळख ना मागीर म्हजी पोरतां कांयच समजना जायते मनीस देव ना देव आसा जाल्यार तेका देवाक कितें करनात वळखनात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया पयलें पातोक देव ना दुसरें पातोक देव आसा वो ना आमकां खबर ना आनी आमकां खबर बी नाका इट्स कॉल्ड एग्नोथिझम दुसरें बुक ऑफ बारूक चॅप्टर 4 वर्स 8 You have forgotten the eternal God. तुम्ही सासणाच्या देवा कितें जाल्यात विसरल्यात बारूक प्रवादी सांगता चॅप्टर 4 वर्स 8 प्रेज लॉर्ड हालेलुया तिसरें पातोक देव करप कितें करप देव करप पयलें पातोक देव ना म्हणप
दुसरें पातोक आसा जाल्यार ना आमी कांय खबर ना आमकां खबर नाका. तिसरें पातोक देव तयार करप. आनी देव तयार करता ताका म्हणटा आयडल्ट्री, मुर्ती करप. एक मुर्ती करप, एक पिक्चर करप, एक इमेज करप आनी ताका देव म्हणप, हे तिसरें पातोक. बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 20:4. अशें कोणी तर करीत जाल्यार ताचे म्हणटा 4 जनरेशनाक खास फावो जाता. कोणें तो देव केलो आनी ते मुर्तीक त्या पिक्चराक देव म्हूण मानलो जाल्यार ताचे 4 जनरेशनाक ही खास फावो जाता. अशें बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 20:1 ऑनवर्ड हांगासर सांगता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. डिटोनॉमी हे वाचात मातशें, बायबल उक्ती करात. दुसरी सुमूत चॅप्टर 4 वर्स 15 to 20. Come on. Chapter 4 verse 15 to 20. सिनाय दोंगरार उज्यान तावन सर्वेसभर तुमचे कडेन उलयलो तेन्ना तुमी ताचें रूप पळोवंक ना. तुमच्या बोयाक त्या पासत बसच्या निपान तुमकां मुर्ती रूप करून घेवं नाकात. दादल्या जावं बायलेचे, मनजाती जावं पाखऱ्याचे, सोरपाचे जावं नुस्त्याचे, जे अंतराळार तुमी पळयतात, सुर्या, चंद्रीम आनी नखेत्रां हांची पुजा सेवा करूं नाकात. सोर हेर देश परजांक सर्वेस्परान त्या वस्तूंची पुजा करूंक दिला. पूण तुमकां त्या उज्याच्या आकट्यांतली इजिप्टांतली निवारून आपली कास परजा करूंक ताणें विचून काडल्या. Verse 16. बुजच्या निमतान तुमच्या मुर्त्य रूप करून घेवं नाकात. हांव आमच्या घरान एक फुरीस बांदता, त्या फुरसाक देव करपाक ना. हांव म्हज्या घरान एक बरें पिक्चर हाडटा, ताका देव करपाक नो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाचें उतर सांगता बुजच्या निमतान तुमकां मुर्ती रूप करून घेवं नाकात. दादल्या जावं बायलेचे, मन जातीचें जावं पाखऱ्याचें, सोरपाचें जावं नुस्त्याचें, म्हणजे कसल्योच मुर्त्यो करून त्या मुर्त्यांक देव म्हूण बुजूं नाकात. सगळीं सजमल्यान आमच्यांनी देव करपाक जायना. आमच्यांनी पिक्चर तयार करून, केन्ना सायबीण मांयचें पिक्चर आसता, केन्ना जेजूचें पिक्चर आसता, ते पिक्चराक पळयता आनी दिसना त्या मारीक, दिसना त्या देवाक आमी मान दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. डिटोनॉमी चॅप्टर 27 वर्स 15. मातशें उक्ती करात. बायबल हाडला ताणें उक्ती करात. 27 verse 15. कोणूय फातराची, लाकडाची व धातूची मुर्ती करून तिका गुपीत बसता ताचे शिराक. कोणू तर मुर्तेक देव कोत्ता, पिक्चराक देव कोत्ता आनी ताका बुजता, ताचें कितें आशिर्वाद. ही मुर्ती, हे पिक्चर देव म्हूण ताका बुजता, ताचेर कोण सांगता? देवाचें उतर सांगता. दुसरी सुमूर्त चॅप्टर 27 वर्स 15 आनी पडायकात आनी म्हजे फाटल्यान म्हणात. कोणूय फातराची, लाकडाची ओ धातूची मुर्ती करून
करून तिका बुजता गुप्ती बुजता गुप्ती बसता ताचेर शिराप सर्वेस्पर देव सर्वेस्पर देव मुर्ती ती पुजेक वीट येता देव मुर्तीची पुजे कितें करता वीट येता देवाक वीट येता आनी सगळीं पोरसां जबाब दितली आमेन पूण केन्ना आमच्यांनी देव करूंक जायना आनी देव करून ताका बुजूंक जायना अशें कोण तर कोत्ता जाल्यार ताचें कितें पडटा प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जायती पिक्चर आसात जायती इमाजी आसात ते फक्त एकूच ताचो हेतू ते देवाचो उडगास करूं देवाचो उडगास करूं जेजूचे पायनेल घरान लायला डिवायन मॅसीचे पायनेल घरान लायला ते जेजूचो उडगास करूं भोंगो जाय जाणा न्हू थोडे घरान म्हाका मेळ्ळा केन्ना कोन्नाका तशें हांव जाय ती जेजूची पिक्चरां सिरियल येता ओ फिल्म येता ओ मुवी येता ते मुवीन एक्टर असतात आनी ते कोणाचो रोल करतात जेजूचो आनी जाय जाणा तो बरो दिसत म्हूण तेजे फोटो हाडटा आनी खंय लायताय घरां लायताय आनी तांकां फुलां हार घालताय पातोग जायती पावटी थोडी प्रायवेट रेवल्युशन म्हणटा आमी प्रायवेट रेवल्युशन म्हणल्यार आतां म्हजे लागीं डिवायन मर्सी आहा डिवायन मर्सी एका माद्रीक हे भाशेन जेजू दिसती पडलो ताचें पिक्चर एका कोणा मनशाचें पिक्चर न्हय सिक्रेट हार्ट ऑफ जीजस हे पिक्चर एका असरी दिसती पडलें जाय ती मुवी ओ पिक्चरांची तेजे फोटो काडून घरान लायतात हें बी व्हडलें पातक प्रेज लॉर्ड हालेलुया बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 31 सुटकेचें पुस्तक चॅप्टर 31 वर्स 1 to 5 मातशें उक्ती करात सुटकेचें पुस्तक 31 वर्स 1 to 5 सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें सगळीं बरोबर सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें मागीर पळय जुदाचे कुडयेच्या बाजेलेलाक हांवें विचून काडला तो उरीचो पूत आनी उराचो नातू आनी ताका म्हज्या देवीक आत्म्यान बोलला सगळे तोरेच्या कोलेच्या वावराक हांवें ताका बरी समजीकाय हिकमत आनी ताकद दिल्या भांगाराचो रुपयाचो आनी पितुळीचो वावर करूंक तो जिन्साच्यो येवजण्यो काडटलो माणका फातोर कातोरतात आनी ती बसयतात लाकडाचो वावर कातोयतात कितें म्हणना सगळो वावर तो करता म्हणजे बाबडी न्हू ही पिक्चरां पळय हा एक कला आर्टिस्ट पळय हा तेका एक देवान आर्ट करपाची कला दिल्या अगूण आनी ताचे वरवीं देवाक आमी पळोवंक सोदता जाल्यार हितून व्हडलें पातोक ना पूण ही वस्त आहा ताका देव करप हें पयल्या मानामेदाचेर पातोक हालेलुया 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 पांचवी वस्त मना येता ती आंकवार मारीक आंज बडव्यांक सांतां भोगतांक हेंकां देव म्हूण सोत मानप हांव सायबीण मेळ्ळ्या पुरो हांव सायबिणी वरवीं सरकार वयतलो सांत हातून मुगे देव
हांव सांत आंतोनी वरवीं वयतलो स्वर्गार वयतलो. हांव कोण एक आंज बुडव्या घेतलो आनी हांव वयतलो स्वर्गार वयतलो. वा आंज बुडो मेळ्ळ्या पुरो म्हाका हांव स्वर्गार पावतलो ना. ते देव न्हय. सदांच सांगता आमी सायबीण मागीर देव न्हू सांत बोग आंज बुडो हे देव न्हय. देव एकूच. कितले जण? कितले जण? तीग जण. आनी हे वो देव नासतना आमच्यांनी स्वर्गार वचूंक जायना. फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 5 मातशें पळयात. फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 5 उक्ती करात. फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 5 म्हजे फाटल्या म्हणात हे सोत म्हळ्यार अशें देव एकूच आनी देवाक आनी मनशांक एकामेकाक लागीं हाडूंक एकलोच आसा. देवाक मनशां मदीं हाडटा आनी मनशां खंय वता? स्वर्गार वता. तो एकलोच कोण? सकल आहा उतर कितें पळयात. तो म्हळ्यार डॅश जेजू क्रिस्त. व्हडल्यान एक ताळ्यांची भेट आमी ताका भेटुया. आमकां स्वर्गार पावोवपी एकटोच तो म्हळ्यार जेजू क्रिस्त. जेजू खरो मनीस. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. स्वर्गार कोण वचूंक सोदता जाल्यार स्वर्गार वचूंक जेजू एकटोच. हे सांत भक्त आहा ते आमचे खातीर विनोदी करतात. सांत भक्त आमचे खातीर विनोदी करतात. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 वाट सत आनी जिवीत हांवूच कोणूच स्वर्गार वचना बगोर म्हजे वरवीं. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आनी एक पातोक आमचे म्हणल्यार न्हू जाय जाणां 2 वड्यांचे पांय दवरून आहात. कितल्या वड्यांचेर? कितल्या वड्यांचेर? थोडी 2 वड्यांचेर, थोडी 3 वड्यांची, थोडी 5 वड्यांची आनी थोडी कितल्या वड्यांची तांकां खबर ना. 2 वड्यांचे पांय दवरून आसात. अशी मनशां वय बी देव, तोय बी देव, तोय बी देव, तोय बी देव. आनी मगो आमचे गोंयकारांचे जायत पाटी सांगता हांव गोंयान हो भावात हाडपी गोंयान भावात हाडपी कोण? तो जेजूचो आपोस कोण? सांत तोमासाच्या काळा वयलो भावात. पूण गोंयचो भावात आलता दोलता. आनी जायते गोंयकार बेलगांवां वयतात. म्हाका जाय जाणा सांगलां. आनी कोणाच्या घरान आख्खें घरूच तेंचे काबार करून उडयलें. एक दिसा म्हाका वेलो हे घरान. हे मनीस तिका सांगता थिंगा जायते पार्की आहात. जायती पार्की. आनी एक मनीस थिंगा गेल्लो कडेन तो खंय सद्दां थिंगा म्हयन्याच्या म्हयन्या थिंगा वेतालो. आनी एक दिसा गेल्ले कडेन थिंगाच मेलो. आनी घरान सगळें हाडून घातलां. तो म्हणटा बायल आहा ती इगोजेन वेता, घोव आहा तो आनी खंय वयता. अशें जाय जाणां 2 वड्यांचे पांय दवरून आहात. ते बुडटात म्हूण देवाचें उतर आमची कोंकणी भाशेन एक बरें गीत आहा. 2 वड्यांचे पांय दवरून कोण वेता तो कितें जाता? जिवितान बुडटा. केन्नाच 2 वड्यांचे पांय दवरी नाका. आयदर देवाक बूज नाजाल्यार देमसरा बूज. वो तो देव जाल्यार ते फक्त कोणाक बूज? देवाक बूज. उक्ती करात. First King chapter 18 verse 21. First King chapter 18 verse 21. राजांचें पयलें पुस्तक 18:21 मातशें उक्ती करून वाचात. एलिजान परजे मुखार येवन म्हणलें, केन्ना पर्यंत तुमी 2 वड्याचेर पांय दवरून भोंवतले? परजे मुखार पोरसां 2 वाट्यांनी वयताली. देवाकूय बुजताली आनी बाल म्हणटात ते देवसाराकूय बुजताली. आयज जाय ती गोंयकारां आयताराची इगोजेन
सोमार मंगळार बुधवार शुक्रार शेनवार वयतात पळयात. आनी एक अशी जाय जाणां 2 वाड्यांचे पांय दवरून भोंवतात गोंयकारां. आनी तातूंत हांव नको आमची किल्ली आहा ती, पूण हे गांवांत लेकून आय सॉ सम ऑफ देम. आय कॅनॉट रिवील. जेन्ना हांव हे गांवांत आयिल्लो हांवें म्हज्या हातांतल्यान बाबा हें कितें दवरलां तुवें हे घरान, हें कित्याक दवरलां, हें कितें दवरलां, हें तुमच्या गांवांत लेकून हांव आयिल्लो तेन्ना सगळीं घरां भोंवन काडल्या हांवें. आनी थोड्या घरांनी असली खोटी वस्तू आसल्यो. म्हणटरी देवाची उतर कंटिन्यू कर. सर्वेस्पोर देव जाल्यार ताचोच पाटलाव करा. सर्वेस्पोर देव जाल्यार कितें करात? कोणाचो पाटलाव? देवाचो. सर्वेस्पोर देव न्हय जाल्यार ताचो पाटलाव करिनाकात. देवचार देव जाल्यार कोणाचो पाटलाव करात? देवचार. कंटिन्यू. पूण बाल जाल्यार ताचे पाटल्यान वसात. पूण 2 वड्याची केन्नाच पांय दवरूं नाका. एक अशें घडलें एका गांवांत. एक बायल हूंय वेताली आनी तिच्या हातान हूंय एक कोमो आसलो. कोमो म्हळ्यार जाणें न्ही कॉक, कोमो. आनी कोमो घेवन वेताली हूंय. आनी ती हूंय दिवपा वेताली, तिका हूंय बरें चलों वचूंक पडटालें. देखून हूंय तिका कोणें तरी लिफ्ट जाय. आनी ती सायडीन हूंय एक मनीस वेतालो. आनी ताणें हूंय ती बायलेन त्या मनशा लागीं लिफ्ट मागली. म्हाका मातशें थिंगा व्हरून सोडशी तूं तसो वेता जाल्यार. आनी ताणें म्हणलें वडे कुशीन बसली. आनी वेतान हूंय तिणें विचारलें आगे तूं हूंय सोडली? आनी म्हणलें हूंय आपूण उमके गांवची. बरें आतां हें सगळें घेवन तूं हूंय वेता? हांव उमके जाग्यार वेता. मागीर म्हणलें हूंय कित्याक वेता गे थंय सो तूं? ना थिंग हें तो दित जाल्यार सगळें काम जाता. मागीर तूं मिसाक बी वचना? ना काल गेल्ली, आयज सोमार न्हू, काल आयतार हूंय गेल्ली मिसाक गेल्ली. आनी आयज कितें? सोमार. पूण हांव सोमाराक वेता. आनी मागीर तिका देंवयल्या उपरांत हूंय त्या मनशान तिका पळय लिफ्ट दिल्लें. त्या मनशान सांगलें हूंय ही ती इगोज दिसती पड न्हू, ती इगोजीचो हांव पादिगार. ही ती दिसती पडटा ती इगोजीचो कोण? हांव पादिगार. जाय जाणां आहात खरी घडलेली घडणी. जाय ती गोंयकारां नांवाची क्रिस्तांवां, तांचे पांय कितें आहात? 2 वाड्यांचेर आहात. असल्यांक देवाक गोबार म्हणया. हालेलुया, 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 हालेलुया. मुखार जाय जाणां न्यूज पेपर घेतात. ते पेपर हांवें पयलीं तुमी केन्ना पळयला? न्यूज पेपर. बरें आतां न्यूज पेपर चडशे घेनात. बरें लेट मी स्पीक समथींग अबाउट तरणाटे न्यूज पेपर घेत जाल्यार कित्याक घेतले? वेरी आदीं घेताले हांव. तरणाटे न्यूज पेपर घेतल्यार कित्याक घेतले? रॉन्सन तुका न्यूज पेपर घेवपाक जाय, कित्याक घेतलो तूं? लास्ट तरणाटींची पेज खंयची? लास्ट. बरें आतां आनी कोणाक घेवपाक जाय? सिस्टर यू वॉन्ट टू बाय द पेपर? वाय? कित्याक घेतली? ती सिस्टर सगळें कितें व्हडलां कोडे तिची फर्स्ट टू लास्ट जाय कोडे लास्ट जाय. पूण जाय ते गोंयकार तांकां फर्स्ट आनी लास्ट न्हू तांचे थोड्यान वेरी वेरी इम्पॉर्टंट पेज इज दीस वन. वेरी वेरी इम्पॉर्टंट पेज. ती तर ना तांकां पेपर नाका. ही पेज तर ना पेपराक कांय वालोर ना. पूण थोडे पेपर घेतात कित्याक जाणा खंयची पेज जाय तांकां? ही पेज जाय हिंगा हॉरोस्कोप म्हणटा चोवपा जाय. आयज मगे नशीब कितें आहा?
आयज मुगे नशीब कितें आहा आनी जाय जाणां आपणागे नशीब खंय आहा पेपराचेर आहा आयज मुगे नशीब खंय आहा जाय जाणां सांगल्यात Recently, I got one call from USA, sorry. Father, तुवें न्हू म्हाका जाय वाट दाखयली कितल्यो म्हूण बऱ्यो वाटो तुवें दाखयल्यो फादर पण हांव खोटो तुवें दाखयल्ल्यो वाटो ती कश्यो विसरलो हांवच नको अरे बाबा जालें कितें कित्याक म्हाका थोडे फावटी मॅसेज बी वेळ मेळना आतां तूं तर म्हज्या मोबायलान अशी नियरली मोर दॅन 2000 3000 तरी चॅट आसतली म्हाका वेळ मेळना थोडे फावटी टू सी देम एंड टू आन्सर देम पूण हांव सगळें देवा पाव तांकां सगळें पाव फादर हांवें तुका मॅसेज केल्ली पूण तूं पळोवंकूच ना ताका लागून तो कोणाक पळोवंक लागलो हॉरोस्कोप आनी थिंगा म्हण लागलो कोणें म्हाका सांगलें थिंग पळयल्यार सगळें बरें जाता आनी म्हण लागलो हांवें म्हजें नशीब पळयलें कोणाचेर पेपराचेर नशीब पळयलें आनी मागीर कितें केलें रे बाब तुवें तें नशिबान कितें सांगलें तुका नशीब बरें आसलो फादर ताका लागून हांवें कोणाचे पयले 5 लाख लोन काडलो कितले 5 लाख लोन काडलो आनी गॅमलिंगा लायले दुसरे फावटी आनी मागीर 5 लाख येयले ना 5 लाख गेले फादर परतून नशीब पळयलें आनी नशीब पळयता आनी लायता आहा आयज हांव 50 lakhs लोनाक आहा आनी टेन्शन फादर खंय नशीब आहा हिंग नशीब आहा आनी हिंग नशीब आहा जाल्यार आनी उरलां कितें रे बाबा बाबा न्हू जाय जाणां ब्लॅक मॅजीक हे ससरी हॉरोस्कोप आनी बायले सांगता हांव जायत बाडी बायले उडगास कोत्ता हांव मोडको खेळटा आमी गोंयान फादर एक नंबर सांग रे केसो नंबर रे बाबा तुका सांगला पण नंबर सांग रे अरे कित्याक रे नंबर फादर एक नंबर सांग रे कित्याक हांव मातशें चतूर हां बाबा नंबर बी कांय नको फादर तुवें सांगलें न्हू आयज खरें लागतलो नंबर आनी एक भयणीन नियरली 40 lakhs लोन काडलो आनी 40 lakhs कोण सांगिल्लें आयज हो नंबर हाल तो नंबर आनी हो नंबर आनी आख्खे घराची लायली वाट कोश्यांचे पयशे जोडीचे पयशे रगत वारून गेल्ले पयशे पूण आमचें नशीब कोणाचेर आहा ह्या पेपराचेर हॉरोस्कोप आमचें नशीब बरोवपी एकटोच देव त्या देवाक व्हडल्यान ताड्याची भेट भेटूय व्हडल्यान तुज्या घरान तुज्या जिवितान कितें कोश आहात ते देव जाणा देखून डोंट बिलीव इन दीस ब्लॅक मॅजीक ससरी बुक ऑफ Deuteronomy chapter 18 verse 9 to 13 मातशें कोण व्हडल्यान वाच कम ऑन हरी अप Deuteronomy दुसरी समूत chapter 18 सर्वेस्पोर तुमकां दितलो त्या देशांत तुमी पावतोस त्या लोकांच्यो उलशीक चाली रिती पाळू नाकात तुमकां देव उमक्या जाग्यार वतलो त्या लोकांगेली गोबर माती हळशीक तुमी कितें करनाकात पाळी नाकात प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जाय ती हळशीक आमच्या क्रिस्तांव मध्ये आहा आय वॉज इन पारोडा आनी तेन्ना फादर तूं मरे तुजे पयलीं कोणा हाडप म्हळ्यार आमकां कोणा घालप मुखार इतली सुमार कांकणां हाडलोलीं कांकणां आनी ती कांकणां घेवन ब्लॅक अँड व्हायट
इतली सुमार कांकणां कोण पेड्याले अशी सगळे माती गबर फादर हे सगळे कित्याक जाय तुका तें घाल भोंवनी रे फादर म्हणटरी बाबडीनो सर्वेस्वर तुमकां दितले त्या देसान तुमी पावतोच त्या लोकांचे हळशिके चाली रिती पाळू नाकात आज कितले भुरगे बाबा हे देवसाचे गुलाम एकूच भुरगे म्हाका अशें मेळ्ळे ना हांवें बातीस केल्ल्या भुरग्यांक हांवें सांगलें आगो ती कांकण धोयले आनी काडे कांकण कित्याक घाललें ना फादर ती दिश्टीची सासमाय सांगल्या पाड पड म्हणटे सासमायचेर शिराप पडलो म्हणलें कितल्यो सासमायो हे शिराप आपल्या भुरग्यांचेर घालतात कितल्यो आज तुमकां हांव सांगता ती फोट वसान पळयात आगो हे भुरग्यांक बातीस दिवंक ना घालूंकूच जाय ती फादर ते सांगलें घालूंकूच जाय ती पळयात कितें करता ती पूण अशें जर करीत जाल्यार आमच्या भुरग्यांचेर आमी श्राप घेता ह्यो चाली रिती आमच्यो न्हय मुखारूच ह्यो देवसरा कडल्यान येतात थोड्यांक दिसता थोडी जाय ती मोर पावरफूल डिवोशन देन गॉड जाय ती देवासां गेली हें देवासां तें देवासां मोर पावरफूल इज आवर गॉड सोर बोलीश देव हांगासर पळयात मातशें वेळ मेळ्ळा वाचत वेळ करात आनी मातशें वाचत बुक ऑफ डिटरमिनी चॅप्टर 13 वर्स 1 to 3 बुक ऑफ डिटरमिनी चॅप्टर 18 वर्स 14 बुक ऑफ आयसाया चॅप्टर 44 वर्स 25 लेवी शास्त्र 19 वळी 30 आनी 1 लेवी शास्त्र चॅप्टर 20 वर्स 27 हे सगळे माती गोबर आमचो न्हय बाबडनो थोड्यांक अशें दिसता गेल्ले एका खंय काजरांचो होदळ कित्याक येत्या वर्सा काजार जावपा जायना कोण वो म्हयनो कोण वो दीस कोण ती तारीख कोण हेगे तारीख कोण तेगे तारीख ना फादर आमगे न्हू सगळीं एप्रिलाची 1 तारखेक काजार जालोली तो दीस आमगे पवित्र दीस सगळ्या दिसांचो म्हयन्याचो सगळ्या ऋतूचो काळाचो देव दोनी बुक ऑफ गॅलेशियन चॅप्टर 4 वर्स 10 and 20 Daniel chapter 2 verse 21 next slide हे मातशें गार वचन वाचय कोणा ही माती गोबर तर मातशें वचूंक जायो जाल्यार गालिस्कारान बरली चीट 4 आवेसूर वडी 9 ते 11 दानियेल प्रवादीचें पुस्तक 2 आवेसूर वडी 21 बुक ऑफ जेरमाया चॅप्टर 29 वर्स 11 I have planned for you and my plan is not for your destruction but your welfare and future म्हजे मनान तुजे विशीं प्रश्न आहा एक येवजण आसा ती तुजें निसंडण करपाची न्हय पूण फुडार बोल्लोलो आनी एक बायलें म्हाका बोंग दिसलें 3 जाण चेडवां कितलीं चेडवां 3 जाणां 3 चेडवां खंय काजार ना आनी हांवें विचारलें हे 3 चेडवां आंकवार कित्याक दवरल्यान मागीर तुवें क्रिस्तांव न्हय ती आनी तिणें म्हाका अशें सांगलें तांची कुंडळी खंय सारकी ना तांचें नक्षत्र सारकें ना हांवें म्हणलें तुमचे भुरगे त्या भुरग्यांक देवान नक्षत्रान कुंडळी दिनासली तांकां रोसली हांवें म्हणलें सोटी खबर एक बरो कोण भुरगो पळय 3 चेडवांक कुंडळी बरी ना देखून तांकां कितें केल्यात आंकवार दवरलें तांकां फुडार ना कित्याक कुंडळी ना नक्षत्र बरें ना हांवें म्हणलें हे 3 भुरग्यांक बरो कोण 3 जाण बरे चेडे पळय आनी देवा कडेन माग तांची जोडपी बरी वसूंक आनी 3 कडेन काजार कोणें सोड ती बायलेन कुंडळी नासली बायलेन 3 कडेन काजार केले आनी 3 फुडार करतात व्हडल्यान ताळ्यांची भेट आमी देवाक भेटुया व्हडल्यान कित्याक बाबडनो देव आमकां एकट्याक मनशाक रोसता आसतना देवान आमकां प्लॅन करून दवरला ते कुंडळीचो प्लॅन न्हय हाचो ताचो प्लॅन न्हय पूण देवाचो प्लॅन गॉड्स प्लॅन इज फॉर वेलफेअर प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हालेलुया
जाय जाणांचा ते फादर ते चेड्या कडेन काजार जावपाची फादर ते चेडवा कडेन काजार जावपाचें आम नोक गो बाये फादर हांव थिंग गेलोलें म्हाका सांगिलां तेका जायनाक म्हूण फादर म्हाका सांगिलां तेका जा म्हूण हांवें वचपाचें ना वचपाचें ना देवाक विचार कोणाक विचार कोणाक विचार देवाक विचार म्हणटरी देवाक विचारता आसतना मागणें कर एक्ट ऑफ एफेसस चॅप्टर 13 वर्स 1 to 3 थोडं मागणें कर काजार जावचे आदी मागणें कर कोण मोगान पडचे आदी मागणें कर दुसरें कितें डिसिजन घेवचे आदी मागणें कर आनी कोणाक विचार घोवाक विचार नाका बायलेक विचार नाका कोणाक विचार देवाक विचारतल्यांक देव सांगता हें आमकां एक्ट ऑफ एफेसस चॅप्टर 13 वर्स 1 to 3 हांगासर मेळटा प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 जाय जाणा हो जाग बर न्हू तो जाग बर न्हू हिंग गेल्या बर न्हू थिंग गेल्या बर न्हू आनी एक बायल आयिल्ली म्हाका सांगू फादर मातशें आमगे जाग न्हू मातशें बर न्हू जाय जाणा हाय शिमतोर बर न्हू भोंगो आमचें कितें चिंतप आनी माती गबर खंय पावलो नाका शिमतोर बर न्हू म्हाका सांगलो मुगे मायन हांव ल्हान आसतना शिमतोर बर न्हू म्हूण पूण तिका बाडे तिचे मायन सांगलें आसतलें म्हणटा बाबा न्हू सगळो जागो रोसपी देव सगळो जागो देखून मातशें हांगासर थोडो नियाळ फुडें व्हरूंक सोदता हांव सगळ्या जाग्याचो धनी कोण देव मनशान खंयचो जागो रोसूंक ना आनी मनशाच्या खंयचो जागो रोसपाक जायना एक बायल म्हाका सांगूंक लागली फादर म्हज्या घरान सद्दां सोरोप येताय मागीर कितें केलें हांव कोणाय गेलें फादर म्हाका कोण खंय वयलें आनी तेणें सांगलें तो जागो सोड आनी तें घरूय सोड कोणाकू सरपाक बरें हुशार मुगो हांवें म्हणलें बरें हुशार म्हण तूं तो जागो आनी तें घर कोणाक सोडलां सरपाक कोण सांगिल्लें तो जागो कोणाक गेलो लेट देम एन्जॉय आनी अशी ही बायल मिसा अशें एका रेतीराक हांव देवा उतर परगट आसतना ती सांपडली आनी फादर तूं मातशें येता खंय गो कोणा मेळो गो सरपाक हांव म्हणलें येना हांव येना 2 कारणां लागून पयलें कारण हांव तुगे सरपाक आनी तुगे ते सायल्याक भिना पयलें दुसरें कारण तूं भिता देखून हांव येना ना फादर हांव भाड्या घरा रावतां आनी घर कोणाक दिलां भाड्याकू सरपाक पंगो दिसलें ते बायलेचें म्हाका फादर हांवें कोश्टांनी हो जागो घेतलो कितले कोश पडले हें तें व्हडलें घर उबारूंक तुका मातूच दूख लागूंक ना गो तें घर भाड्या दिवंक हांवें म्हणलें आयज हांव ह्या जाग्यार रावतां हे पयस संस्कारा मुखार रावतां आनी जेजूच्या नांवान तुका सांगता वच ह्या जाग्याचो धनी कोण सूर पदवेदार देव गॉड द फादर गॉड द सन आनी गॉड द होली स्पिरीट ताच्या नांवान हांव ह्या जाग्याचेर उबे रावतां रे थोडे मीठ व्हर आनी थोडे आजमेद व्हर आनी मार सगळ्याक आनी मागीर पळया कोण येता तो फादर तेश म्हळ्यार जातलें ते वयतले वय ते वयतले सांग हो जाग्याचो धनी स्वर्ग आनी संवसार रोसपी देव बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 20 उक्ती करात बुक ऑफ उत्पत्तीचें पुस्तक पयलो हावेसूर 10वी बोर्ड कोण एकटो व्हडल्यान वाच सुके जमनीक पृथ्वी
आनी जमा जाल्ल्या उदकाक सुमदीर म्हूण देवान नांव दिलें आनी सगळें देवाक बरें दिसलें. ही जमीन कोणाची की? देवाची. हें वारें कोणाचें? हो दर्या कोणाचो? आनी ती बायल हें देवा उतर स्वत मारल्यान गेली आनी ते गेले आनी आयज ती खुशाल जियेता. व्हडल्यान एक ताळ्याची भेट आमी देवाक भेटुया. व्हडल्यान व्हडल्यान देवाची पदवी, देवाची शक्ती, जिव्या देवाचें बळ अशी जाय जाणां भिवन जियेतात तांची सवय. हालेलुया, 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 हालेलुया. पूण हुंयचो जागो बरो न्हू. हो जाग येसलो, हो जाग तेसलो करपी कोण जाणा आमी. हो जागो असलो तसलो करपी कोणू आमी. पूण बाबा न्हू जाय जाणां गाड्यांगेर वयतात. हो जाग सारको, हो जाग सारको न्हू. हें व्हडलें पातोक, व्हडलें पातोक. जाय जाणां आपलीं घरां बी कोणाक भेटयताय म्हणल्यार हांवें देवसरां भेटयताय. आनी अशीं देवाची पातयेतोल्यांक न्हू हे जाय ते पयशे करपाची खबरू. देव तर आमचे वाटेर आसा, देव आमचे बरोबर आहा, आमचे हाड आनी कोण कोणाक ताकत ना, कोणाक ताकत ना. जाय जाणां न्हू आतां बिजनेस जाला. तुमगे घरां हें पुरयलां, तुमगे घरां तें पुरयलां, तुमगे हें टेस्ट केलोलें, तुमगे हें एश केलोलें. आतां दुसरे भशेन गाडेपण जालां. कोण देवाची आमी पातये नांव? कोणाची पातये नांव? देवाची पातये नांव. हे वेळार म्हाका उडकास येता एका सांताचो. हे सांताचें नांव सेंट एंथनी ऑफ डेसर्ट. नांव कितें? कितें? सेंट एंथनी ऑफ डेसर्ट. हो एक सांत असलो सांत तो थंय सदां श्राप घालतालो. कोणाक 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 दिसता तुमकां? तुमकां मनशाक, देवसराक. सदांच देवसराच्या फाटीक लागतालो सदां. अनेक दिसा खंय तो मागणें करता आसतना ताका खरेंच हो देवचार आयलो आनी ताणें खंय विचारलें हातून कित्याक म्हण तूं म्हाका सतयता? हे संवसारांत तितल्या लोकांहून अदीक म्हाका सदां बी कोणू तूं. आनी ताणें म्हणलें खंय तूं म्हज्या लोकांक कित्याक सतयताय? आनी तेन्ना खंय ताणें अशें म्हणलें, जायत पाट सांगला ही खबर हांवें, हांव तुज्या लोकांक सतपाक शकना, हांव तुज्या खंयच्या जाग्यार रावंक शकना. पूण म्हणूंक लागलो खंय जायतो लोक आहा. कसलो? उदार मनाचो. गोंयकार सदां उदार म्हणटा आमी न्हू. आं कोण येयलो? यो यो यो. तो कोण चोर जावं, तो आनी कोण जावं, यो यो यो. कोणाक बी गायलो भितर. आनी एक कोणागेर अशें एका पाद्री एका ब्रदरांच्या घरांत जालें. कोणें म्हणलें खंय आमी पाद्री. आनी ते ब्रदर खुशाल जाले, तुमी पाद्री यात, आयज रावात, फाल्यां सकाळीं मीस करात आनी मागीर सुशेगाद वचात. तांकां बरें जेवण बी दिलें, बरो खंय रूम बी दिलो, गॅस्ट रूम बी तो दिलो. बरें न्हावले, जेयले, बरें न्हिदले. सकाळीं मिसाक हे सगळें रेडी. पाद्री नात. कितें आहलें तितलें घेतलें आनीक गेले चोर. पूण जायत जाणां आमी कोणाकूय येवकार दिता. पूण एक दिसा खंय तो देवचार सांगूंक लागलो जायतो जो लोक आहा तो कितें करता म्हाका येवकार दिता आनी तांचे घरांनी हांव रावता. नाजाल्यार हे संवसारांत खंयच म्हाका जागो ना कितें करपाक, रावपाक. हो सगळो संवसार जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान कितें केला? नितळ केला. ते जेजू क्रिस्ताक व्हडल्यान ताळेंची भेट आमी भेटुया. सगळो संवसार जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान नितळ केला. हे जेजू क्रिस्ताक महिमा, आर्गा, वाकाणी आतां आनी सदांकाल. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळीं उबी रावया. हे देवा उतर आमी आयकलां. हांव कसल्या पातकान पडलां.
कसल्या पातकाक लागून म्हज्या जिवितान म्हज्या घरान कसले पातोक म्हज्या जिवितान हे पयल्या मानामेंताचे येयत आसा उडगास कर आनी ते देवाक भेटय आनी देवाक सांग आतां आनी सदां काल हे पातकांतली म्हाका सुटका दी आनी ह्या पातकाची जुयत व्हरूंक म्हाका बळ दी म्हाका बळ दी. सगळें देवाक समर्पण करता सगळें देवाक आमी समर्पण करुया जांकां देंवचारान पातकान संवसार काळोखान आसा देव ना अशें म्हणटा देव आसा जाल्यार ताका सोदिना देव आसा जाल्यार न्ही तो मनान देवाशी वचना. Matthew chapter 5 verse 8 Blessed are those pure in heart and mind and soul they will see God. खारसान मनान नितळटी सुभागी ती देवाक पळयतली हे देवाक सगळें उबारून म्हणया. सर्व साव दिता सर्व साव दिता सगळोच म्हाका सोरवंडारा हांव समर्पिता सर्व साव दिता तूं म्हजो रोसना सर्व साव दिता तूं म्हजो सोरवंडा सगळोच म्हाका सोरवंडारा हांव समर्पिता. I surrender Lord. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender. I surrender. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, thank you, thank you, thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise and glorify your name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
ह्या कुरपा वाड्यार रावता. आमच्या काजारी जिवितान भुरगे नासले. भुरग्याच्या देण्याक लागून आमी देवा लागीं मागतालीं. दोतोराशी वचून ट्रिटमेंट कोत्तालीं. डॉक्टरान सांगलें की आमकां IVF करपा पडटो म्हूण. आनी ते आमकां त्या IVF करपा आमकां खुशी नासली. सो आमी दोतोरा सांगलें आमी तें कोन्नाय म्हूण. आनी दोतोर सांगपा लागलो की तूं रावनाका, तुमकां व्हडली मिलाग्र जातो म्हूण. सो आमी घार येयलीं पोतून. मोना आमची निराशी जाल्ली. भुरग्यां नाशिल्ल्यान जायतें आमकां उणेपण भोगचें पडलें. देवा लागीं आमी मागतालीं. देवाचे भावात दवरलो. बायबल आमी वाचतालीं. लुकाचे शुवर्तमानांत पयले आवेस्वरांत 37 वळींत आमकां मेळ्ळें की देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना. तर हेच देवाचें उतर आमकां हे कोश्टाक फुडें करपाक घोटाय दितालो. तशेंच हांवें पेरपेचुकू सायबिणिको मागोन हांव लिजन ऑफ मॅरी हे संस्थेंत भितर सरलें. तशेंच आमच्या कोश्टांत आनी निराशे वेळार आमच्या फामिलींनी आमचे पासत देवा लागीं मागलें. तशेंच सोयऱ्यांनी, शेजाऱ्यांनी, लेजन ऑफ मॅरीच्या वांगड्यांनी आमचे पासत मागलें. आनी आमकां 5 वर्सान हे भुरग्याचें देणें फावो जालें. आमकां एक बाबा फावो जालो. हे देण्या खातीर हांव देवाक आर्गां दिता, दिनवासता. प्रेज यू जिजस. थँक यू जिजस. ओके. कुर्केचे पावस आमची रोटी दुनिया जांकां भुरग्याची देणे ना तुझे लागीं घडोवन आसलें कांयच ना. खोटेपण आसना थंयसर तुजी पदवी तूं आमचो रोसणार.
रोजना आम्ही तुझी रोजना आम्ही तुझी रोजना तुझी बरेपण आयस पळोवंक सोदताय ती बरेपण दोन्ही देव तुका दिवंक सोदता ती बरेपण तुझी पोरवी महिमा तुझी पोरवी महिमा तू तर जीवदेव तुझे उपकार दुनिया हालेलुया देवा बापा देवा पुता देवा पवित्र आत्म्या सोयतानाच्या देवसाच्या पातकाच्या सांगा देवाची ओळख ना जी देव ना म्हणतात तांचे खातीर जी देव तयार करून जी येतात तांचे खातीर घरवान रागान जी येता खातीर खकारे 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 शिखर खकारे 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 शिखर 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 हालेलुया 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 देवाचो जाय ते देणी जाय ते कृपेचो पावस आशीर्वादाचो पावस भलायकीचो पावस जाय जणांच्या ह्या वेळार वता तो घेवन तुझे काळीजान मोह नितळ कर देवान तू मागता ते देवान तुका दिला म्हूण सत मान बिलीव एंड यू विल सी द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड बाबा जोर आणि तू देवाची होती महिमा पडतरी स्वर्ग आणि संसार दोन्ही तुका आशीर्वादान बोलता कृपेन बोलता ताका महिमा ताका आर्गा ताका दिनवास ताका आता आणि सदाकाल हालेलुया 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 हालेलुया